हांव रमेश, हांव हा म्हापसा कोर्टा कडेन. हांव रमेश, हांव हा म्हापसा कोर्टा कडेन. तर हांगा तुमी पळोवंक शकता ट्रॅफिक सेलन म्हापसा हेंच्यांनी हांगासर गाडयेक लॉक मारलेलो आसा. एक हांगासर एक गाडी आहा, फुडें एक एडवोकेटाची गाडी आहा आनी तो आर्ग्युमेंट करपाक लागला. आनी हांगासर सायन बोर्ड क्लियर दिसता. आनी ओके, एक टुरिस्ट आसलो, ताका मातशें झाड दिसांक ना जाल्यार दुसरी गजाल, पूण एडवोकेटाक खबर हांगा सायन बोर्ड आहा आनी हांगा गाडी दवरूंक फावना म्हणून. आनी तो खंय ना खंय आर्ग्युमेंट करूंक लागलो आनी कोणाचे फोन येतात थंयसर. तर हांव तुमकां तेजी गाडी दाखयता. आनी खंय ना खंय ह्यो पुलिसांच्या प्रेशर हाडपाक लागलेलो आसा. आनी एक कोर्टा फुडल्यान जर एडवोकेट लॉ फॉलो करिना जाल्यार लोक कितें फॉलो करतले हे तुमकां हांव दाखयता. हांगासर बोर्ड हांगासर आहा, ओके, दिसता ही गाडी सारको हेजे कडेन. ही गाडी हांगासर आहा. हेच्या खातीर हे गाडये खातीर सगळे ब्लॉक जावंक लागलेले आहा. ओके, ट्रॅफिक सेलान बरें काम केलां. थोडे लोक कितें म्हणटाले की पुलीस व्हडल्या लोकांक एक्शन घेना, तर हांगा घेतलेली आहा, पूण हांगा खंय ना खंय प्रेशरायज करपाक लागलेले आसात. ओके, हो एडवोकेट येता. ट्रॅफिक पळय कितके जाम जाल्लेले आहा. आनी हांव ट्रॅफिक जाल PI कडेन मागता आनी SP कडेन मागता हांगा मातशें लक्ष दिवचें. ट्रॅफिक जाल ओके SP कडेन पणजे रिक्वेस्ट करता. हे सदांचें जालां, हांगा स्कूल आहा, लोकांक फूल ट्रॅफिक जाता. जर हे एडवोकेट बी अशें करपाक लागले जाल्यार आनी कोण फॉलो करतलो. ट्रॅफिक पळय, फूल ट्रॅफिक पळय हांगासर. आतां म्हाका पळोवंक जाय SP ट्रॅफिकाच्या हेचेर एक्शन कितें घेतले ते. आनी पळय हो एडवोकेट. तर म्हाजी तर मॅसेज हांवें पावयली. आतां SPचें काम आहा. तुमी कोण उलयतले ना न्हू? ओके. हांव रमेश अंजुनचो हांगा एंड करता आनी रिक्वेस्ट परत करता PI मेलरॉन डिसूजा म्हापसा आनी आमचो SP पणजे तांकां की हेजेर मातशें लक्ष दिवचें. जे गाडयो आहा तेंचेर आनीक डबल फायन घालपाचें. सगळ्यांक हांगा त्रास जाल्लो आसा.